नमस्कार, येवकार तुमकां हब गजाली कार्यावळीन सध्या विधानसभेचे मान्सून सत्र सुरू जाल्लें आसा आनी आज पयलो दीस. अशा वेळार आमी ठरयलें की फुडल्या 15 दिसांनी कितें अपेक्षीत आसा आमदारां कडल्यान, सत्ताधाऱ्यां कडल्यान आनी विरोधकां कडल्यान. सगळे जाणां जावन घेवपा खातीर अशे दोग जाणांक आमी आपयल्ले आसा जांणी विधानसभा आतां न्ही खूब वर्सां पासून तांणी कवर केल्ली आसा आनी तांकां समहाव तांकां एक सिक्स सेन्स आसा की कितें जावं शकता, कारण तेणी राजकारण फक्त कवर करुना. जशें आमी म्हणटा ते कोवळ्या आनी पिल्ले आसा असले दोग जाण आमचे कडेन आसा. मानेस्त आमचे बरोबर आसा सागर जावडेकर हे तरुण भारताचे संपादक आनी ते फर्स्ट टायम गोवा न्यूज हबाचेर आयिल्ले आसा. ताका लागून देव बरें करूं सागर, तूं वेळ दिलो म्हणून. आनी नीरज नायक हे आमचे ब्रेकिंग न्यूज डिजिटल गोवाचे संपादक आनी नीरज आमचे बरोबर खूब फावटी येता आनी तांच्या कांय स्टेटमेंटाक लागून आमी तांकां फोनूय येता की हांगा म्हणजे एकदम टू दी पॉयंट आनी कोणाक न भिता उलोवपी अशें म्हणटा ते नीरज नायक. देव बरें करूं नीरज. सारकें मरे हांवें सांगलें तें? ओके. विधानसभा सत्र सुरू जाल्लें आसा. आज सकाळीं तुमी क्वेश्चनर पळोवन आयिल्ले आसा. आतां फुडल्या दिसांनी जे तरेन आतां आमी पळयलें की ओपोजिशनूच डिवायडेड बसला सद्या. अपेक्षा कितें आसा? अपेक्षा आसा की हेतून बरी पद्धतीची डिस्कशन जातलें. अपोजिशन डिवायडेड जाल्लें आसाच. म्हणजे आयज सकाळींच पयलो आयज अनुभव घेतलो आमी. विजय सरदेसायन जेन्ना एडजर्नमेंट मोशन मांडलेलो आसलो तेच्या पयलीं युरी आलेमान आनी कसलो तरी क्वेश्चन थंयसर एरायज केलो आनी थंयसर आमकां दिसून आयलें विजय थंयसर आपलो क्वेश्चन विचारतलो, हो थंयसर दुसरो आपलो क्वेश्चन विचारतलो. कोऑर्डिनेशन अपोजिशनान ना आनी थोडीशी धोक्याची सुचना आसा. फाल्यां विधेयकां आनीकूय म्हत्वपूर्ण विधेयकां येवपाची आसा. विजय सरदेसाई अभ्यासपूर्ण उलयता तेतून नो डावट, पूण आयज जी ट्रीक आसली डिवायडेड अपोजिशन त्याच्या वरसून म्हाका थोडोसो डावट येता की फुडें कितें जातलें. कारण फुडें 15 दीस आनी 14 दीस कामकाज आसा. ह्या कामकाजाच्या भितून प्रत्येक वेळाचेर हे प्रॉब्लेम दिसतले आनी फुडें अपोजिशन आपापसान झगडलें ना म्हणजे पुरो. फ्लोर कोऑर्डिनेशन ना तांचे मदीं. फ्लोर कोऑर्डिनेशन ना. फ्लोर कोऑर्डिनेशना पेक्षा इनफॅक्ट नीरज तुज्या खातीर की फ्लोर कोऑर्डिनेशना पेक्षा वन अपमॅनशीप करपाची सद्या सकाळीं आमी पळयले, म्हणजे वन अपमॅनशीप जाल्या अशें दिसता तुका? हय, सद्याक पळयत जाल्यार इगो क्लॅश ओपोजिशना मदीं जावपाक लागले आनी ही सामकी धोक्याची घंटा आसा. फक्त विरोधकां खातीर न्ही, गोंयच्या जनते खातीर, गोंयच्या लोकांची ह्या विरोधकां कडेन इतली अपेक्षा आसा आनी उरल्या कितले जाण 7 जाण आसा फक्त MLAs ओपोजिशना भितर. तेच जर एकामेका भितर अशें डिवायडेड जाले जाल्यार मागीर गव्हर्मेंटाक फ्री रन जाय तें कर. सो जाता तितले बेगीन तांचे भितर जर इगो की क्लॅशीस कितें आसा जाल्यार सॉर्ट आवट करून दे शूड कम टुगेदर. बिकॉज आमी पळयलें जे आफ्टर BSc मिटींग आनी जी मिटींग आपयली युरी आलेमान ताका विजय गेलो ना आनी विरेशूय गेलो ना. हातूंतल्यान सामकी ही दुपळी ओपन जाली की ओपोजिशना भितर एकमत ना हें सिद्ध जालें. आनी आतां आयज जर आमी फ्लोराचेर पळयलें की तांचे भितर कोऑर्डिनेशन नाशिल्लें. विजय एक आपल्याचो पॉयंट इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणपाक सोदतालो आनी थोड्यान युरीन आपल्याची एक क्वेश्चन खंयच्या तरी जो 0 ओवर आमचो अनस्टार केलो म्हणून ताजेर बोवाळ म्हणटालो. सो दोगांय वेगळे वेगळे विशय घेवन झगडटाले आनी तातूंत भितर कोणाकूच न्याय मेळना. सो अशें जर जावपाक लागलें जाल्यार म्हाका दिसता की दे आर नॉट डुईंग देर जॉब एज अ ऑपोजिशन, जस्टीस टू देर रूल एज अ ऑपोजिशन. सो दे शूड आय थिंक put their act together and do something immediately. कारण आतां लोक पळयता, हें लायव्ह टॅलिकास्ट चालू आसा, लोक पळयता आनी लोक शाणे आसा, लोकांक कळटा की बाबा कोण कितें कसली गेम्स खेळटा. सो हें म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन तांच्यांनी विजयाचो मायक आसा पळय न्ही तो ऑफूच आशिल्लो. म्हणजे बींग लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरीचो मायक ऑलवेज ऑन आसपा जाय हो कायदो म्हणटा, पूण विजयाचो मायक ऑफ आशिल्लो, ताका उलोवंक मेळूना. एक्झॅक्टली.
पूण खरें म्हणजे जेन्ना एज अ ऑपोजिशन लिडर जेन्ना एक खंयचो इम्पॉर्टंट तुजो मेंबर एक इम्पॉर्टंट रेज करता इशू रेज करता तेन्ना तुमी ताका अलाव करपा जाय आशिल्लें एक्चुली की बाबा तो ताणें तें एक एडजस्टमेंट मातशें हाडिल्लें आनी इट वॉज अ व्हेरी सिरियस इशू एक्चुली सद्या सो ताका अलाव करपाक जाय आशिल्लें हें बेसिकली घडटा कारण दॅर इज नो कॉर्डिनेशन ताणें प्री असेंब्ली जें कॉर्डिनेशन जावपाक जाय तें जावना ताणें ती प्लॅनिंग करून येवपाक जाय जेन्ना 33 MLA सगळें प्लॅन करून येता कशें घालपाचें सगळें फ्लोर मॅनेजमेंट करता आनी 7 जाण MLA आसा ते प्रत्येकाची तोंडां वेगवेगळे दिशेन आसा मागीर कशें जातलें मागीर तर हें कांय अर्थच उरलें ना असेंब्लीचे सगळी भोगावळ जातली अक्षरशः इट वील बी जस्ट अ टायम पास म्हणजे सागर तूं उलयतालो ते धोक्याची घंटा अशी दिसता सध्या तरी. करेक्ट. ह्यान पयलीं हो प्रकार जालो ना असो जावंक ना. ह्यान पयलीं सुद्दां अशे प्रकार जाल्ले आसा. अपोजिशनान फूट पडला किंवा सत्ताधारी पक्ष अपोजिशनाक चो वापर करता. आतां काही क्वेश्चन जे आसा ते तुमच्या लक्षान येतले. ते कोणें विचारपाक लायल्ले? सत्ताधारी पक्षांतल्याच लोकांनी विचारपाक लायल्ले. हे सदांच सगळे कडेन सेटींग चलता. आयज पर्यंत इतलीं वर्सां सेटींग चालू आसा. हांव 31 वर्सां असेंब्ली अटेंड करता आनी ते सकाळ पासून राती शेवट पर्यंत इतले पर्यंत हांव अटेंड करपी म्हणटकूच म्हाका सगळ्यांचे कोणी कसलो प्रश्न हाडलो की त्याच्या फाटल्यान कितें इंटेंशन आसूं शकता हे तर्क आमी लायताले तेन्ना आयजूय लायता. सो तेन्नाय चलताले तशें तेन्नाय चलतालें सेटींग चलतालें 90च्या दशकान बी. डेफिनेटली तुमकां काही गजाली लक्षान आसतल्यो. विनयभंग प्रकरण जे आयिल्लें नार्वेकराचें हय ते तुमकां दिसता की ते नॅचरली आयलें म्हणून सगळ्यात पयली बातमी दिवपी हांव ती आझाद मैदानाचेर तेन्ना कोण सगळे पत्रकार घरा कडेन गेल्ले आनी हांव एकटोच रावल्लो थंयसर. रमाकांत खलपान एक सुचना केली सुचक अशें उत्तर दिल्लें की हांगा ह्या विधानसभेचे पावित्र्य भंग करपी अशी एक म्हत्वपूर्ण घटना गोंयांत घडली लांछनास्पद घटना घडला आनी काही दिसांनी आपूण ती उघड करतलो म्हणून हांवें ती तितलीच बातमी दिली. एका अतिमहनीय व्यक्तीने गैरकृत्य केले असे म्हणून ते चौकट दिल्ली आहे. विधानसभेत दुसऱ्या दिसा प्रचंड बोवाळ आणि सगळ्यात पहिली तरुण भारत हातीन घेऊन गोंधळ सुरवात केली ती संगीता परब ती आमदार आशिल्ली मांद्रेची आमदार. अशे 3-4 लोकांनी हो विशय उचलून धरलो सत्ताधारी पक्षांतल्या आनी मागीर विरोधकांक चान्स पडलो तेंच्यांनी गोंधळ घातलो. शेवटी सभापतीक सभागृह सोडून वचून शंभूभाऊ बांदेकर उपसभापती आसले तांकां थंयसर बसोवचो पडलो. म्हणजे नांव कोणाचेंच घेवंक ना गोंधळ जालो पूण गोंधळ प्रचंड जालो. सो तेन्नाच्यान हें चल्लां. आतां हें नवीन काय आसा नवीन काय ना पूण फ्लोर कॉर्डिनेशन आसतालें. फ्लोर कॉर्डिनेशन कितें आसा ऑपोजिशनान एक तर्फी कारभार चलतालो. आयज तें ना. आयज काँग्रेसी कडेन 3 आपा कडेन 2 गोवा फॉरवर्ड कडेन 1 आनी आरजेचो 1 म्हणजे सगळे स्प्लिट अप जाल्ले आसा. प्रत्येकाक प्रश्न आसा आपल्या अस्तित्वाचो. संघर्ष हो विदीन द अपोजिशन हो तांकां विधानसभा इलेक्शन तुज्या 1 वर्स 4 म्हयने ओके 1 वर्स 4 म्हयने उरला इलेक्शनाक म्हणटकूच प्रत्येकाक हांगा दाखोवपाक जाय आपली पावर की आमी अपोजिशन हांव स्वता कितें करता तें प्रत्येकाक मेन विरोधी पक्ष आसता पळय त्याच्या कडेन किमान 7 ते 8 तरी आमदार जाय आसता. हांगासर फक्त 3 आसा. तेंची मजबुरी लक्षांत घेवपाक चड आसा ते 3 आसा आनी 2 मागीर फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा अशा पद्दतीचो प्रकार दिसता. कारण ह्यान पयलीं जाला मगो पक्ष म्हणजे काँग्रेसीचे जेन्ना 1980 जेन्ना सरकार आयलें फर्स्ट टायम तेन्ना मगोचे 7 आसले भितूरले 6 जाणांक 8 आसले तेतूंतले 6 जाणांक घेवन ताईंनी काँग्रेसी वांगडा वचपाचे तो निर्णय घेतलो. उरले 2 रमाकांत खलप आनी आमचे मडकईचे आमदार तेन्ना बाबूसो गांवकर आशिल्ले एडवोकेट बाबूसो गांवकर. तर ते दोगे जाण रावले मगो पक्षा वांगडा कळ्ळें न्ही. आनी ते दोगांनीच संबंद विधानसभा चलयली गाजयली प्रचंड गाजयली. कारण शेवटी अपोजिशन प्लेज अ मेजर रोल. जेन्ना आमी विधानसभा अधिवेशन म्हणटा तेन्ना अपोजिशनाची भुमिका सदांच
महत्वाची आसा. Opposition actually is like a engine for Vidhan Sabha. Opposition drives the assembly. That is the heart of the assembly म्हणून येता. तशें जाता. makes assembly interesting न्ही. Yet only then assembly will work. If there is no opposition, जाल्यार असेंब्ली चलचीच ना. हे सगळी गुडी चलतले सगळे. सध्या 3 तरेचे ओपोजिशनां जाल्ले आसा. एक काँग्रेस आम आदमी पार्टी, दुसरे जाल्ले आसा विजय सरदेसाय आनी थर्ड जाल्ले आसा RGP. हाजी ना तेच आतां आमी म्हणटा पळय की इलेक्शन लागीं पाविल्ल्यान हो इशू आतां तयार जाला आसपाक शकता. कारण सगळ्यांचे आपआपले अस्तित्व सांबाळपाचें आसा. प्रत्येकाक आपली पार्टी फुडें परत इलेक्ट हाडपाचें आसा. सो आपलें अस्तित्व आनी आपल्या वेगळी आयडेंटिटी दाखोवपाची आसा लोकांक. नॉट एज अ युनायटेड ऑपोजिशन. आपली प्रत्येक गोवा फॉरवर्डाक आपल्याची अशी दाखोवपाची आसा. RG आपली हें दाखोवपाचें आसा. सो म्हणून आतां सगळे हळू म्हाका सेपरेट जाल्या. आनी हातूंत सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट कितें आसा की लिडर्स ऑफ ऑपोजिशन हो पोस्ट आसा तो इतलो इम्पॉर्टंट पोस्ट. इट्स अ मोस्ट इम्पॉर्टंट पोस्ट आफ्टर चीफ मिनिस्टर एक्चुली. आनी ताका इतली एडवांटेजीस आसा, इतली ताका फॅसिलिटीज मेळटा. इट्स लायक अ कॅबिनेट रँक. इतली फॅसिलिटीज मेळटा. त्या फॅसिलिटीजो यूज करून ताणें खरें म्हणजे एसेंब्ली गाजोवपाक जाय. ताणें बरे भशेन प्रिपेरेशन करून येवपाक जाय. आनी खरें म्हणजे हालोवन उडोवपाक जाय गव्हर्मेंट एक्चुली. हाजे पयलीं जालां. पर्रीकारान दाखोवन दिलां की ऑपोजिशन लिडर म्हणजे कितें आसपाक शकता, तो कितें करपाक शकता. नॉट ओन्ली इन असेंब्ली, इवन आवटसायड असेंब्ली. आतां आवटसायड असेंब्ली ऑपोजिशन लिडराचो खंय एक्जिस्टन्स आसा आमकां दिश्टी तरी पडटा. इवन बिफोर असेंब्ली तो लोकांक मेळटा तरी. सो इट लुक्स लायक ऑपोजिशन लिडर ताजी चूक ना पडाची. कारण तो सामको यंग आसा. इज नॉट दॅट एक्सपिरियन्स्ड. सो अनफॉर्च्युनेटली ताच्या गळ्यांत ती माला पडल्या. कारण हांव काँग्रेसी कडेन आनी आमदारच ना. पळय तोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरे. आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तूं इतले पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर. राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. शी पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका. राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रॉडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फॉर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स. पंचामृता. ओके, तू सागर तुका दिसता की लिडर ऑफ ऑपोजिशन सध्या लिडर ऑफ काँग्रेस ऑपोजिशन इतलेच जावन पडले आसा. काँग्रेस आप बिकॉज लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हटलें की ताणें सगळ्या ऑपोजिशनाक घेवन आसपाक जाय. भितर विजय आसपाक जाय, विरेश आसपाक जाय. तूं सारको पॉयंटाचेर उलयलो. प्रॉब्लेम कितें आसा, आमी एक गजाल पळोवपाक जाय. आज आमी कंपेर करतना मनोहर पर्रीकर लिडर ऑफ द ऑपोजिशन, काशिनाथ जल्मी लिडर ऑफ द ऑपोजिशन, एडवोकेट रमाकांत खलप लिडर ऑफ द ऑपोजिशन हेंचो विचार करता. हो काल निवडून आयला आनी आयज ऑपोजिशन लिडर जालो. कितली हें आसा पळय, ताका कसलोच अनुभव ना. आमी ते विचार करपाक जाय की ताका अनुभव ना. बरें, हांगा अशी परिस्थिती जाला, ऑपोजिशन लिडर हो कोण आसता? द मोस्ट सिनियर पर्सन. आतां हो सगळ्यान ज्युनियर पर्सन जाता आनी विजय सरदेसाई बिकम द सिनियर मोस्ट पर्सन. ओके, म्हणटकूच हांगा नेमकें उलटें जालां. वेदर विजय सरदेसाई कॅन वर्क अंडर युरिया लेमा. दीज आर द टेक्निकल. बरें, ह्या प्रश्नाचेर तुमकां उत्तर म्हणटा तें मेळूं शकना. बट एज ए मेन ऑपोजिशन पार्टी काँग्रेस पार्टी, अर्थात तेंच्या लागीं कितले आसले? 12 आमदार आशिल्ले. करेक्ट. आयज तांची परिस्थिती ते फुटले आनी कितें जालें आनी उरले 11 आशिल्ले ते 8 म्हणून 3 जाले. करेक्ट, 3 उरले. तेतूंतले कोण वचपाचे आसले. ती गाडी चुकली तांकां ती गोश्ट वेगळी. नाल्यार 2 उरपाचे. कळ्ळें न्ही? मागीर म्हणटकूच
काँग्रेसीचेर सुद्दां अशी परिस्थिती आली की युरी आलेमाव लिडर ऑफ द ऑपोजिशन करचो पडलो, कारण त्यातून तो एक बऱ्यापैकी ताचो बाबा मिनिस्टर आशिल्लो, खासदारूय जाल्लो, म्हणजे ताका अनुभव आसा. जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी कशें लागतले. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस. सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स. वाह टायर चेंज, टायर सर्व्हिस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्व्हिस. आणि सारखी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आणि मग दोतोरागे वच मरे. पळय तातूंत आनीक सांग, ऑल दीस आतां ह्यो गजाली आसा पळय, ताका लागून मुख्यमंत्री आनी सरकाराक हाजो फायदो जातलो. एक्झॅक्टली ऑन प्लॅटर दिल्ल्या भशेन जाता. सामकें सरकाराचें हातूंत पावलां आनी दे आर एन्जॉयींग इट. कारण तुका तशी पळोवपाक गेल्यार सद्याक ऑपोजिशन नाच कशें दिसता. एक विजय जर सोडलो जो अभ्यास करून येता, आनी पूण ताका सुद्दां आतां आमी पळोवया हाजे फुड्यान आनी कशें जाता. आजूच असेंब्ली स्टार्ट जाला, सो इट इज टू ताका कितली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा, ताका कितलो मायक मेळटा, ताजेर सगळें डिपेंड आसा. तातूंत डिमांड्साचेर उलयतना ही वील डू इज बेस्ट. मागीर क्वेश्चन अवर जें बजेटाचेर आसा, क्वेश्चन अवर हें ऑपोजिशनाचें सगळ्यांत व्हडलें हत्यार. कारण इन्स्टंट आन्सर दिवचे मिनिस्टराक पडटा. आन्सर दिवचे पडटा. यू कॅन जस्ट हें मेक हिम अकाउंटेबल. सो तें हत्यार आसा पळय, तें हत्यार आतां यूज करपाक जायना. कारण आयज पळयलें तुमी 3 क्वेश्चन आयले क्वेश्चन अवराक. 3 क्वेश्चन कोणें विचारले? 3 क्वेश्चन रुलींग आमदारान विचारले. कारण कितें? इट इज ऑन लॉट नाव. लॉट म्हणटा कितें जाता, हे आसा फक्त 7च जाण. सो लॉट म्हणटा ते मॅक्झिमम क्वेश्चन तांकांच वतले. सो क्वेश्चन अवर जें आशिल्लें पळय तें आतां ऑलमोस्ट गेल्ल्यांक जमा आसा. अरावंड 80% चान्सीस आसता की लॉटान रुलींग घेतलो. उरलेले 20% चान्सीस. 21 आमदार, सॉरी 22 आमदार रुलींग पार्टीन आसा सद्या. 22 आमदार म्हणटकूच प्रत्येकाक समजा तेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी ठरयला. म्हणजे म्हाका 33 जाले रुलींग पार्टीचे आतां. 33 आसा न्ही रुलींग पार्टी. टोटल तूं पळयत जाल्यार 11 मंत्री आसा सद्या. एक मंत्री गेलो न्ही. ओके. म्हणून तो सीएमूच पळयता. तूं ते मंत्री मायनस धरून आमदार धरता. ओके. म्हणून 22 आमदार रुलींग पार्टी कडेन आसा. आतां हेंकां कितें बेकार दवरतलो थंयसर? तांकांच प्रश्न विचारपाक लावप, जेणे करून विरोधकांचो आवाज बंद जाता. ते प्रश्न विचारूं शकना. आनी कसले प्रश्न जे मायनर कशे काही तरी प्रश्न आसता ते आतां घेतले. खरें म्हणजे क्वेश्चन अवराक बरे सिरियस आहे. पूण तरी आसतना आतां म्हणजे पळयलें देर आर नो मायनर क्वेश्चन्स. रुलींग आमदारच क्वेश्चन्स आर इम्पॉर्टंट. हय, पूण रुलींग आमदारच आतां क्वेश्चन सरकाराक कोणी हाडपाक लागलो. ना आयज जे मायकल लोबोनी गेलो पळय. नाही ते कोणी हाडटा अशें दिसता तुमकां? मे बी अ स्ट्रॅटेजी अशी म्हणटा. दॅट इज द स्ट्रॅटेजी. म्हणजे एका त्या क्वेश्चनान गुंतवून दवरल्या उपरांत मेन जो क्वेश्चन जो येवपाचो आसा पळय तो विसरून वयता. नाजाल्यार तेज्या म्हाका दिसता त्या लिस्टान पळोवपाक जाय कितले प्रश्न आशिल्ले ते. ही स्ट्रॅटेजी मनोहर पर्रीकारान सुरू केल्ली. म्हाका याद आसा आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आसा, तो सभापतीय आशिल्लो. पूण सभापती जावच्या पयलीं आमदारूय आशिल्लो. तेन्ना ते प्रश्न जे विचारताले पळय ते कितलेशेच प्रश्न खुद्द मुख्यमंत्रीच विचारपाक लागताले की आन्सर दिवन क्लॅरिफाय करपाक मेळटा म्हणून. करेक्ट. नाही, क्लॅरिफाय करपाकूय मेळटा. दुसरें म्हणजे कितें जाता, ऑपोजिशनचो समजा गोंधळ घालपाचो आसा जाल्यार हें एक सूत्र हाडून सोडपाचें. 1 वर काडपाचें आसता ते 11:30 ते 12:30. हय, आनी ते एका क्वेश्चनाचेर बेश्टोच 15-20 मिनटां डिस्कशन. चडांत चड 3 क्वेश्चन आयिल्ले पयल्या म्हाजे एंटायर करियरान. हांवें जितले असेंब्ली कवर केला 3 वयर म्हाका दिसता प्रश्नूच येना क्वेश्चन वयर. चडांत चड 4 आयले जाल्यार. कारण कितें आसा प्रत्येकाक एकएकदां न्ही, एकएकदां 6 ते 8 सुद्दां क्वेश्चन आयला. एकएकदां हांवें अशी परिस्थिती पळयला की हे कितलेशेच प्रश्न येवन तेंचेर धडाधड उतरां दिवन एकदां तर परिस्थिती अशी 15 प्रश्न आशिल्ले म्हणजे स्टार क्वेश्चन्स. ते 15च्या 15 सोंपले.
क्वेश्चन वरा वयली क्वेश्चन ओवर सोंपता थंयसर रेअर आसतली मागीर आमची. रेअर अशी 4-5 वेळा जाला जेन्ना हो आशिल्लो आमचो कळंगूटचो आमदार सभापती आशिल्लो तो तोमाजीन कार्दोज, त्या वेळाचेर हांवें पळयलां सगळें वेवस्थीत चलतालें आसतलें. क्वेश्चन विचारपाक कांय आशिल्लो नाही 22 दीस आनी 25 दीस जर विधानसभा चलताली कितले क्वेश्चन आनी तेन्ना आयचे सारकी परिस्थिती ना. आयज कितलेशेच प्रश्न आमदार विचारता, तांकां विचारपाक लायता. रुलींग पार्टीचे प्रश्न चड आसा. कित्याक जालें अशें? रुलींग आमदारी चड आसा, आमदार चड आसात पूण काही जण आमदार विचारले नासले प्रश्न न्ही. ते आयत्या वेळेर तुमी डिस्कशनान भाग घ्या आनी कितें करूं शकता. पूण हे कंपल्सरी तांकां विचारपाक लायला जेणे करून दे कॅन ब्लॉक एज अ स्ट्रॅटेजी. दॅट इज देअर स्ट्रॅटेजी. बट ऑपोजिशनाक रियलायज जायना अशी दिसता तुका की तांची स्ट्रॅटेजी. हय पूण ऑपोजिशन कितें करपाक शकता? ते कांय करपाक शकना कारण एज पर द लॉर्ड जे क्वेश्चन जातले ना. पण एटलिस्ट आमी पयलीं हांव तुका कित्याक विचारता की जेन्ना हो विशय आयलो आफ्टर बिझनेस एडवायझरी कमिटी आमी भायर बायट्स पळयले, भितर वेन्झीन सांगलें खंयचोय प्रश्न काडलेलो आमकां टेन्शन ना, तेजेर आमी आमचे घुसयतले आनी आमकां जाय पळय ते उत्तर सरकारा कडल्यान काडून घेतले. एक्झॅक्टली करेक्ट. तो जो उलयला वेन्झी हॅज गॉट मिनींग. आतां कित्याक तुमकां तुमच्याच नांवाचेर प्रश्न येवपाक जाय अशें थोडेच आसा. खंयचेय प्रश्न येवं यू कॅन पार्टिसिपेट इन दॅट. आनी तुमी आतां विजय सरदेसायचो समजा प्रश्न आयलो ना, म्हाका त्या दिसा उलयलो विजय सरदेसाय कडेन. तो म्हणपाक लागलो आपले प्रश्न बरेचशे येवंक ना, 1 काय 2 खंयचे तरी आपले प्रश्न लागला म्हणपाक लागलो हेतून त्या लॉटान. हरकत ना म्हणपाक लागलो. पूण आपूण म्हणपाक लागलो तितल्याच पद्दतीन ताकदीन उलयतलो विधानसभेन. खंयच्या प्रश्नान ही कॅन आस्क सम क्वेश्चन न्ही ना. पूण आतां आनी एक पयल्लें आसा आजूच फॉर सप्लिमेंटरी सप्लिमेंटरीक विचारल्या उपरांत जेन्ना रुलींगवालेच हें म्हणटा म्हणजे हांवें पयलाच असो दिगंबर कामत उबो रावता आनी म्हाजो आशिल्लो तो म्हाजो आशिल्लो म्हाजो आशिल्लो म्हणजे दे एसर्ट. आनी म्हाका ते याद ना इन्स्टंट निलेश काब्रालान मदीं इंटरव्यू केले म्हाजो आशिल्लो हांव उलोवपाक जाय आशिल्लो. म्हणजे इट इज लायक स्ट्रॅटेजी बाय द टायम तूं ओपोजिशना कडेन येता तो मेरेन तो प्रश्न सोंपलेलो आसता. स्पीकर म्हणटा टायम जाला फुडलो प्रश्न विचार म्हणून 0 ओवर 0 ओवराच्या येता. सो ही पयलीं खंय एक सिस्टम आशिल्ली की लॉट काडटना एक लिलिंगाचा काडटले एक ओपोजिशन काडटले अशें कितें आशिल्लें. हय म्हणून मदीं केल्ली ती सिस्टीम आनी ह्याच सभापतीन केल्ली. ह्याच सभापतीन केल्ली. पूण तेन्ना इलेक्शन लागीं नासली न्ही. जर आतां हो जो नवीन जो प्रयोग केला आतां न्ही आतांचो तो तसो नवीन प्रयोग न्ही. हांकां आतां नवीन दिसता खरो. पूण कारण हांव पयलींच्यान पळयता पर्रीकराच्या टायमाचेर पर्रीकर म्हणजे तो लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आसतना असो किंवा तो चीफ मिनिस्टर आसतना सगळ्या आमदारांक घेवन परतो मिटींग घेतालो आनी अरे तूं हे प्रश्न विचार रे, तूं हेका सगळ्यांक वाटे करून घालप प्रश्न, हेजेर प्रश्न विचार आनी प्रश्न सुद्दां तयार करून रेडीमेड तयार करून दवरले. सद्या बॉलिंग आपूण बॅटिंगूय आपूण करता अशें टायप ना. म्हणून ऑपोजिशनाचो रोल इम्पॉर्टंट आसा, युनिटी इम्पॉर्टंट आसा. हांच्यांनी ती स्ट्रॅटेजी कावंटर करपा खातीर आपली स्ट्रॅटेजी तयार करपाक जाय न्ही. सो ताजे खातीर तेंच्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एकठांय येवपाचो म्हणून ते आतां पयस जावपाक लागल्या. आनी तेंच्या हितून एकी जॉब व्हेरी डिफिकल्ट आसा. हेचें कारण कितें इडूक मिडूक अशें जाल्लें आसा तें सद्या. तेंच्या कडेन आमदारांची संख्याबळ चड जाय हें मेन. पूण हांव तरी सुद्दां सांगता की इतली वायट परिस्थिती आसून लेगीत तेंच्यांनी फाटल्या वेळाचेर आपली शक्ती दाखयली, ताकद ऑपोजिशन आनी आतां सुद्दां ते दाखयतले. म्हाका दिसता तुका विचारपाक दे मे बी स्प्लिटेड पूण शेवटी एकत्र येतलेच. अपेक्षाय आसा एज अ जर्नलिस्ट की ऑपोजिशन युनिटी दाखयतले. बिकॉज खूब फावटी अशें दिसूं जायना की आमी फक्त ऑपोजिशनाक हांगा बॅश करपा खातीर हें केलां. कारण ऑपोजिशन युनिटी जेन्ना दाखयतले तेन्नाच जेन्ना गोंयचे प्रश्न आनी सरकाराक जे एक्सपोज करपा सारके प्रश्न आसा पळय ते येतले. फाटल्या फावटी तांणी युनिटी दाखयली, टू अ ग्रेट एक्सटेंट युनिटी दाखयली. पूण ह्या फावटी मे बी आफ्टर 2 days एक्सपिरियन्स हे सगळे एकठांय बसून फायनली डिसायड करतले बाबा दोगांचे भांडण तिसऱ्याचा लाभ जावचे परस कळ्ळें आमी झगडू नये म्हणून. सारकें ऑपोजिशनाचे जे चेंबर आसा न्ही लॉबी ऑपोजिशन लॉबी तसं सगळे जाण च्या पाणी नाश्ता घेवपाक एकत्र येताच. ते जेवणाकूय थंयसर एकत्र आसता. तेन्ना तेंच्या आपापसांत चर्चा जाताय आनी ते आसा रे तो तूं कितें घेवन बसता तूं चल आमी ते हे विचारया गव्हर्मेंटाक पळय बरोबर अडचणीन हाडपा खातीर दीस इज अवर स्ट्रॅटेजी अशें म्हणटकीर सगळे जाण एकत्र येता. ते एकत्र येतलेच तेन्ना ते
ह्या फावटी येतले म्हण दिसता तुका? ना पूण ऑन द इशू बेसीस दे वील कम टुगेदर, इशू बेसीस. पूण एकाच टायमार दोग जाण, अगेन आय एम कमिंग टू यू, कारण एकाच टायमार दोग जाण दोन वेगळे वेगळे इशू काडटा. मे बी बोथ आर इक्वली इम्पॉर्टंट. ना एक्झॅक्टली. सुरवातीक 1-2 दीस करतले ते, मागीर हळूहळू बरोबर ते लायनीचेर येतले अशें म्हणटात. कारण प्रत्येकाचें नुकसान जाता हितूनसून, हें लक्षांत दवरपाक जाय. कारण ताजो फायदो रुलींग घेता आनी हांकां टायम मेळचे ना मागीर. फाल्यां पब्लिसिटी कोणाक मेळटली? रुलिंगूच मेळटली आनी ऑपोजिशनाची पब्लिसिटी नेगेटीव वयतली, हेंय खबर आसा तांकां. आनी 14 म्हयन्यांनी कितें जावपाचें आसा तें खबर आसा. आनी इट्स रायट टायम एक्चुली. आयज अशी परिस्थिती गोंयान आसा, इतले इश्यू आसा गोंयान हें करपा सारके, इतले प्रॉब्लेम्स जाल्ले आसा. आनी गव्हर्मेंटाक एक्चुली ऑलरेडी इन्कम्बन्सी फॅक्टर आयिल्लो आसा, इतले वर्सां रूल करता एंटी इन्कम्बन्सी. आनी तरी आसतना जर आमी ताजो फायदो घेवपाक शकना ऑपोजिशन, जाल्यार तांकां लज. सो दे हॅव टू पुट देयर एक्ट टुगेदर. आय थिंक वील हॅव टू वेट. वी कॅनॉट जम्प टू द कन्क्लुजन. कळ्ळें न्ही? आमकां मातशी वाट. आज फक्त जे मेळ्ळा इट इज फक्त झलक. आतां बरोबर उलयलें. झलक जाल्ली आसा, पूण ते झलकेंतल्यान जर शिकले जाल्यार आमी मेळिल्ली झलक. कारण गोंयच्या लोकांचें लक्ष तांचे लागून आसा. सगळे प्रॉब्लेम जे कितें कितें गोंयान आसा, इतले सिरियस प्रॉब्लेम आसा, ते विधानसभेन मांडपाक जाय, ते डिस्कस जावपाक जाय, सरकारा कडल्यान उत्तरे घेवपाक जाय. ही मोठी जबाबदारी तांच्या खांद्याचेर आसा आनी ही जबाबदारी तांच्यांनी जाता तितले बरे तरेन पेलपाक जाय. 15 दीस आसा, 15 दिसान तांचे कशें तांचें परफॉर्मन्स आसतलें त्या प्रमाणे लोक ठरयतले की तांणी खरेंच हें केलां, आपली खरेंच आनी आपल्याचो रोल प्ले केला काय ना. Sword triggering is the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a trigger, wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. North sell it, send sword, join the tribe. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, yeah. एक आमी पळयलें न्ही, एसेंब्ली पयली ज्यो घडामोडी जाल्यो त्यो सरकारा मदींच जाय जाल्यार म्हणजे खूब फावटी सरकारानूच ऑपोजिशन आशिल्लें. गोविंद गावडेचो विशय धर, किंवा तो प्रवीण आर्लेकर वर्सीस बाबू आसगांवकर ड्रग्स विशय धर, किंवा मायकल लोबो खूब फावटी उलयलो, टॅक्सी हो विशय उलयलो. ह्या सगळ्या गजालींक घेवन ऑपोजिशन म्हणजे मेन ऑपोजिशन खूब कितें करपाक शकतालें. तांकां बुस्ट मेळटा न्ही भितूनसून, ऑपोजिशनाक बुस्ट मेळटा. पूण तेजो फायदो घेवपाक शकचे ना अशें दिसता तुका? ह्या हेजेर काय ते घेतले. तुमकां मजा सांगता, ऑपोजिशन चडान चड माल सप्लाय करपी हे रुलिंगच आसता. कितलेशेच क्वेशन हे रुलिंगा कडसून वयता थंयसर. म्हणजे ही आयची गजाल न्ही. तुमी वे बॅक इन 1990s काडून पळया. 1994 प्रताप सिंग राणे वॉज द चीफ मिनिस्टर. फुडले ते 1998 पर्यंत पळया परिस्थिती. त्या वेळाचेर डॉक्टर विल्फ्रेड डिसूजा वॉज द ऑपोजिशन लीडर इन द रुलिंग पार्टी, बिकॉज दो ही वॉज अ डेप्युटी चीफ मिनिस्टर. पूण त्याची स्ट्रॅटेजी कितें आसली? वचात थंयसर ह्या गव्हर्मेंटाक धडो शिकोवपाचो, बरोबर? म्हणटून ते मागीर कितलेशेच क्वेशन तो सुद्दां ऑपोजिशनाक दितालो तेन्ना, सप्लाय करपाचें. आनी तेन्नाच्यानची जी स्ट्रॅटेजी आसा पळय ती चालूच. मागील पानावरून पुढे आमचो गोंयचो इतिहास मागील पानावरून पुढे. सो तो सद्या चल्ला. आतां हांगासर म्हणून कितें गोविंद गावडे वगी बसूं शकता अशें दिसता. तोय दिवं शकता तांकां काही क्वेश्चन. पूण विदीन आतां रुलींग तितलोच अशें हांव तुका सांगना. विदीन रुलींग आसा पळय, विदीन रुलींग आसा पळय, ते थोडे आमदार जे बेजार आसा
ते बॉळ घालतले अशें दिसता तुका फ्लोराचेर? कांयच करू शकना रुलींग पार्टीच्यांनी, कांयच करू शकना. कारण पार्टीचो हायकमांड कोण आसा तो वयर पळया, तो जो हायकमांड आसा वयर पळय त्याने फक्त उठ म्हटल्यार उठ आनी बस म्हटल्यार बसपाची अशी आयची परिस्थिती आसा. थंयसर अमित शाह आसा वयर, केंद्रीय गृहमंत्री, म्हणटकूच ती भिरांत आसा. ती भिरांत. एकट्याक म्हारग पडला न्ही पयर, एकट्याक सीएमाच्या अगेन्स्ट आनी एक स्टेटमेंट केलो म्हणून ताका मंत्रीपद गेलें. सो तशीच परिस्थिती बाकीची ना सीएमाच्या अगेन्स्ट एक स्टेटमेंट केलें म्हणून मंत्रीपद वचूंक ना. तुमी तो फाटलो कंप्लीट बॅकग्रावंड पळया तेचो फाटल्या वॉट एवर इट इज 4-5 वर्सां. पूण फायनली तें ताका कारणीभूत ठरलें. लास्ट स्टेटमेंट ते कारणीभूत ठरलो ताका. फायनल नेल म्हणटा पळय तशें जालें. ते स्वताच मारून घेतलो असता. ओके, लास्ट तुमचे कडल्यान घेता. वील जस्ट वायंड अप आनी यू हॅव टू गो विथ अ प्रॉमीस की मदीं मदीं आमी तुमकां आपयतले. मातशें एक अर्दवर काडचें पडटलें डिस्कशनाक. नो इश्यू. विधानसभा सुरू आसतना तुमकां आतां दिसता की फुडले ज्यो दीस आसा पळय न्ही, वॉट इज युअर प्रेडिक्शन? फुडें अधिवेशन चडांत चड गाजत रावतलें हें तुमकां सांगता. ऑपोजिशन इश्यू बेसिसाचेर एकत्र येतले. फॉर एग्जाम्पल बिलां आयज गोवोरमेंटान एकूच म्हाका आवडलें गोवोरमेंटाचें, हांव पयलींच्यान तेच सांगीत रावलां, अरे तुमी आयत्या वेळाचेर बिलां हाडूं नाका. आयज 2 बिलां येता विधानसभेंत आनी आज डिस्कशनाक येवचें ना, पूण निदान इंट्रोड्यूस तरी केला. लोकांक कळटलें आमच्या कडेन बिलां सकाळीं हाडप आनी सांजची पास करून घेवप, हें इतलीं वर्सां चल्लां. म्हणटकूच अभ्यास करपाक मेळना आमदारांक. खरें म्हणजे 4 दीस पयलीं मेळपाक जाय किंवा 48 तास किंवा 72 अवर्स पयलीं बिलां मेळपाक जाय आमदारांक. ती मेळनाशिल्ली. हाडप, इंट्रोड्यूस करप आनी डायरेक्ट पास करून मोकळे जावप. व्हडलीं व्हडलीं बिलां मेळटाली मेजॉरिटी. हय, ब्रुटल मेजॉरिटी म्हणटा. फुडें आतां कितें जातलें? फुडल्या हितून तूं म्हणटा की एक सरकाराक कॉर्नर करपा खातीर ऑपोजिशन एकठांय जातलें अपेक्षा आसा. तुजी कितें अपेक्षा? जावपाक जाय म्हाज्या प्रमाणे, कारण तांकां तशें कंडुसीव एटमॉस्फियर ना. कारण मेजॉरिटी रुलींग खूब नंबरान आसा आनी ते खूब कमी आसा. तरी आसतना आमचे कडेन बरे लिडर आहा ऑपोजिशना भितर. विजय सारको, इवन विरेश सुद्दां बरे इश्यू काडपाक शकता. आयर्टन बरे इश्यूज काडपाक शकता. कार्लोस सारको मनीस जो जाका नॉलेज, लिगल नॉलेज आसा, तो बरे इंटरवेन्शन्स करता. सगळ्यान जर कॉर्डिनेटेड एफर्ट घालून जर हें जर चलयलें आनी सरकारान बरे अभ्यास करून आयले आनी सरकाराक कांय विशयाचेर जर कोण पकडले आनी जे खरे लोकांक लागपी विशय, जे फॉर एग्जाम्पल ते डेमोलेशनाचे हावजीस डेमोलेशन आसूं, ट्युरिजमाचें आसूं, अशे कितलेशेच विशय आसा सद्या गोंयान वाडत आसा. लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज आसा. सो हे सगळे विशय विधानसभेन येवपाक जाय, ताजेर डिस्कशन जावपाक जाय आनी ताजेर सोल्युशन्स येवपाक जाय. आनी फक्त आश्वासन घेवन ओगे रावपाचें ना. आतां कितें जाता, गव्हर्मेंट आश्वासन दिता की आपण हें करतलो म्हणून, पूण ताजे नंतर आश्वासन पाळटा काय ना हें फॉलोअप कोण करना. एश्युरन्स कमिटी आसा, पूण एश्युरन्स कमिटीचो रिपोर्ट पळयत न्ही, ताजे भितर कांय ना. कितें तरी खातूर मातूर अशें कितें उत्तर घातलें आसा भितर, पूण खंयच ते एश्युरन्स पाळिल्ली वचना. सो हें सुद्दां ऑपोजिशनाचें काम की एश्युरन्स दिल्यार ती गव्हर्मेंट पाळटलो हें तांणी एन्श्योर करपाक जाय. ओके, देव बरें करूं. सागर तुमकां देव बरें करूं आनी निलेश तुकाय बी. आमी जेन्ना आज सकाळीं पळयलें तेन्ना वेन्झी वेगसान एक बरी एंट्री मारली. ताणें म्हटलें की ह्या असेंब्ली सेशनाच्या एंडाक खंय दिल्लीच्यान फोन येतलो आनी सीएमाक विचारतले कितने आदमी थे, तुम 33 और 7, फिर भी ऐसा कैसे हुआ. म्हणून सद्या त्या टोनान जी असेंब्ली सुरू जाल्ली ती सद्या तरी त्या टोनान वताशी दिसना. सो कितने आदमी ते म्हणपा सारकी जर परिस्थिती हाडपाक जाय जाल्यार सगळ्या ऑपोजिशनाक एकट्याक येवपा जाय. आनी हे पॉझिटीव सुचोवणी आमी सांगता ह्याच गजाली खातीर, कारण जर ऑपोजिशन एकठांय येतले तेन्नाच आमचे प्रश्न आसा, जे लोकांचे प्रश्न आसा ते विधानसभेन येतले आनी ताका सरकाराक जाप दिवची पडटली. तुमी पळयतात ही खाशेली हब गजाली कार्यावळ आनी आतां विधानसभेचें सत्र सुरू आसा. तर पुराय सत्रान म्हणजे ऑल डेज तुमी गो न्यूज हबाचेर गेल्यार लायव्ह तुमकां पळोवपाक मेळटले. ते पळयात आनी ह्या हेजे सकयल तुमचे कॉमेंट्सूय आमकां आयकपाक जाय की तुमकां कितें दिसता की ह्या सत्रांतल्यान कितें अपेक्षा आसा. पळयत रावात गो न्यूज.